कारण BLO हे खूपशे BLO म्हणजे जर एक सरासरी पळयली जेन्ना आमी चॅक करता तर सादारण एक 70-80% BLO हे प्रामाणीकपणान काम करता आसतना दिसता, जीव तोडून काम करतना दिसता. आणि डेडलायन आशिल्ल्या कारणान ते इतले प्रचंड टेन्शना सकयल काम करता की खूप काही जाण सीक पडपाची सुद्धा शक्यता ह्या सगळ्या हातून आसा. आता आधार कार्ड हो डॉक्युमेंट म्हणून घेत ना, एक्सेप्ट करत ना. आता वोटर्स लिस्ट मागता आणि वोटर लिस्टान जर त्या मनशाचें नांव ना जाल्यार फाल्यां ताका आपूण ह्या देशाचो नागरीक हें सुद्दां सिद्ध करता आसतना ताका नाका पुरो जातलें. काँग्रेसीनच हालीं म्हणजे एक 26-27 तारखेक कितें तरी तेंच्यांनी एक ट्रेनिंग सेशन दवरिल्लें. इतलें लेट सगळें सोंपलें आणि मागीर तें सेशन घेवन तसो कांय उपयोग ताजो कांय ना. ह्या SIRच्या सगळ्या प्रॉब्लेमांत ज्यो टार्गेट एरियाज आमी ज्यो एक सोदताले आमी किंवा टार्गेट एरिया समजून घेवपाचो जेन्ना आमी यत्न करताले तातूंत आमकां सगळ्यांत मोठी जी टार्गेट एरिया दिसता ती आमकां दिसता सालसेट. आतां जे 4 लाख भायले आसा ते सामके म्हणजे रिच्युअली जाका आमी म्हणटा ते आपले वोटींग लिस्ट आणि बाकीचे वोटींग कार्ड ह्या बाबतींत जागरूक आसता. गोंयकार जो जाग्यार सांपडना आज, तो वेगवेगळ्या कामा धंद्या निमतान जो पयस आसता किंवा जो शिफ्ट जाला तांकां उडोवपाक सामकें सोंपें. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गो चॅनलांत तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, राज्यांत सध्या मतदार वळेऱ्यांचें रिव्हिजन चालू आसा. ताका SIR अशें म्हणटा आमी, म्हणजे स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन. हें SIR 2002 ह्या पयलीं जाल्लें आणि त्या उपरांत जी एक वळेरी निश्चित जाल्ली ती वळेरी आतां परत एकदां तिचें रिव्हिजन करपाची हे सध्या प्रक्रिया सुरू आसा. 4 नोव्हेंबराच्यान जेन्ना हे रिव्हिजन सुरू जालें तेन्ना सुरवातीकच ताका एक थोडोसो पॉलिटिकल ताचो एक इश्यू आशिल्लो. म्हणजे हें SIR सारकें आसा काय सारकें ना हाचे वयल्यान मोठी चर्चा सुरू जाल्ली. देशभरांत ताची चर्चा, कारण बिहारा सारक्या राज्यांत SIRच्या वेळार कितलींशींच नांवां वोटर लिस्टांतल्यान म्हणजे लाखांनी नांवां वोटर लिस्टांतल्यान भायर पडलीं आणि ताचेर असो आरोप जातालो की ही जी अपोजिशन पार्ट्यांच्या लागीं आशिल्ल्या लोकांची ही नांवां आशिल्लीं असो हो एकूण आरोप आशिल्लो. आणि त्या उपरांत हें प्रकरण सुप्रीम कोर्टा मेरेन सुद्दां पावलें आणि सुप्रीम कोर्टान कांय वेळार कांय लोक उबे रावले जाणी ते चॅलेंज केल्ले SIR. ताणें जे मनीस मेले सुद्दां म्हणून जे डिक्लेअर केल्ले ते मनशांकच सुप्रीम कोर्टान व्हरून दाखयलें की बाबा हे मनीस जिते आसा पण तो मेला म्हणून ताचें नांव इलेक्शन जे वळेरी आसा, जी वोटींग वळेरी आसा तातूंतल्यान तें भायर उडयलां म्हणून. सो सुप्रीम कोर्टान आदेश दिवचो पडलो सुप्रीम कोर्टाक की शेवटचो मनीस जो मेरेन तो सिद्ध जायना की तो हांगचो न्ही किंवा ताचें नांव चुकीच्या पद्दतीन पडलां किंवा ताजो ह्या आमच्या मतदान प्रक्रिये कडेन ताजो संबंद ना हें जो मेरेन सिद्ध जायना तो मेरेन ताचें नांव काडूं नाका अशें मागीर सुप्रीम कोर्टाक सांगचें पडलें. इश्टानो, सध्या 12 राज्यांची जी वळेरी म्हणजे रिव्हिजन चालू आसा तातूंत गोंयाचें नांव आणि गोंयचें रिव्हिजन चल्लां. खास करून हे आमचे जे BLO आसा त्या BLOच्या अंडर हें रिव्हिजन सध्या सुरू आसा. तांकां एक दोन व्हॉलंटियर दिल्या आणि एका म्हयन्याची मुदत दिल्ली तांकां आनी तांकां सांगलें की ही वळेरी तुमी रिवायज करा. हें काम खूब मोठें, इतलें मोठें की ते एका BLOक तो जो ताका पार्ट दिला तो कसोच आटोप ना. तो एका घराचें जेन्ना रिव्हिजन करपाक वता ते एकाच घरांत ताका अर्दे वर पावण वर लागता, केन्ना केन्ना 1 वर सुद्दां ताका थंय वेस्ट करचो पडटा. आणि शेवटाक वळेरी बाबा तपासपाचें, वळेरीच्या नांवां भायर काडपाची किंवा ती नांवां परत रिवायज करून नवे ताका एक फॉर्म दिवन ते फॉर्म परत चॅक करून ते इलेक्शन कमिशनाक धाडपाची अशी जी मोठी प्रक्रिया आसा ती प्रक्रिया करता आसतना BLOची अक्षरशः ही दमछाक जाता अशें पळोवपाक मेळ्ळां. एका म्हयन्याच्या मुदतींत एक मनीस फिजिकली कितलें काम करपाक शकता हाचो अदमास इलेक्शन कमिशनान पयलीं ताका केन्ना येवच ना अशें आतां एकूण परिस्थिती वयल्यान दिसता. ताणें आदेश दिलो की हें जावपाक जाय, एका म्हयन्या भितर तें सोंपपाक जाय. आतां इलेक्शन कमिशन जेन्ना असो आदेश दिता तो कोणाचेच केन्नाच आयकना. अशें एक सादारण आतां मेरेनची एक
एक लक्षात आयला, एक अनुभव आसा सगळ्यांचो, की ते सांगता ते फायनल आनी तांचो आदेश जे मानना तांचेर कायदेशीर कारवाय जाता. फाटीं एकट्यान कोणी तरी आपली जी ड्युटी आशिल्ली, ताका इलेक्शन ड्युटी पडिल्ली ट्रेनिंगाचे काय बाकीचे कितें तरी, तो गेलो ना म्हणून ताचेर FIR लॉन्च केलो इलेक्शन कमिशनान. इतले मेरेन सगळें तें चल्लां. आनी ह्या सगळ्या टेन्शना सकयल जेन्ना हे BLO काम करता तेन्ना तांकां खूब अडचणीच्यान आनी खूब कठीण परिस्थितींतल्यान तांकां वचचें पडटा. आनी ताचे दखल घेवपाक जशी जाय तशी ती दखल घेतली वचना. आनी खुबशे जाण आतां सांगपाक लागल्या BLO की हें काम कशेंच आमकां आटोप ना. सो हे सगळे परिस्थिती लक्षात घेवन आनी एका सप्तकाची म्हणजे 4 डिसेंबराक ती मुदत सोंपपाची आशिल्ली, ती आतां 11 डिसेंबर मेरेन चलतलें काम. एक आठवडो तांकां दिला आनी हे आठवड्या भितर तें सगळें काम सोंपोवचें पडटलें. आतां जेन्ना पयर संजय गोयल जे चीफ इलेक्शन ऑफिसर आसा गोंयचे, सो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन काही विशय लोकां मुखार मांडले आनी तांणी सांगलें की सद्या जी वळेरी आमी क्रॉस चॅक केल्या तातूंतली खुबशीं नांवां मॅच जायना, खुबशे लोक त्या जाग्यार सापडना, खुबशे तातूंतले लोक मेल्या, खुबशे लोकांनी डुप्लिकेट वोटींग कार्डां केल्या. अशी काही जी कारणां आसा ती दिवन ताणें सांगलां की 90,000 सादारण वोटर हे 2002च्या जे वोटर्स लिस्ट तयार जाल्लें जें आतां मेरेन चलता तातूंतल्यान ह्या नव्या रिव्हिजनाच्या वेळार कमीच कमी 90,000 मतां ही डिलीट जावपाची शक्यता आसा, धोको आसा. आनी सादारण ओवरऑल जी गोंयचीच 2,20,000 सादारण मतदार हे ओवरऑल ह्या सगळ्या हातून अडचणीत येवपाची शक्यता आसा अशें ताणें सांगिल्लें. जेन्ना अश्यो मतदार वळेरेचें रिव्हिजन चलता तेन्ना ताका एक टायम दिवपाचो आसता. कारण ग्रामीण अडचणी ह्यो इतल्यो आसता की लोक एक म्हणजे जाग्यार नासता खुबदां, लोकांनी शिफ्टिंग केल्लें आसता, लोकांनी फॅमिलींतले तो मनीस जो जाचें नांव वोटर लिस्टांत आसा तो केन्ना ताका मरण आयिल्लें आसता. आनी कांय जाणांनी डुप्लिकेट वोटर्स करून घेतिल्ल्या कारणान कांय जे ब्लंडरां मदल्या काळांत जालीं की कोणाकय हाडप आनी तांची वोटर्स लिस्टांत तांची नांवां घालप अशें प्रकार जाल्लो, जाचे वयल्यान खूब मोठो बोवाळ जाल्लो. सो ते प्रकारी आतां कळपाक लागल्या की एक डुप्लिकेट किंवा फेक वोटर्स तयार जाल्या म्हणून. सो तांची नांवां ह्या सगळ्या हातून आसा आनी ओवरऑल सगळी 90,000 पयलो ड्राफ्ट तयार जातलो तातूंतल्यान 90,000 नांवां वतलीं अशें ताणें सांगलां की वचपाची शक्यता आसा. आतां जेन्ना अशी परिस्थिती आसा तेन्ना गोंयांत सगळ्यांत चड अडचणी जो कोण येता, जो घटक अडचणीन येता ते ओवरसीज लोक, जे गोंयच्यान भायर कामां धंद्या निमतान गेल्ले लोक, जे देशाच्या वेगवेगळ्या भागांनी गेल्ले आनी जे एब्रॉड गेल्ले लोक आसा ते अडचणींत येता. कारण ते हे देशाचे नागरीक आसा, कामा निमतान ते भायर आसता. जेन्ना हें वोटर्स लिस्ट रिव्हिजन जेन्ना करपाचें चालू जालां तेन्ना ते जाग्याचेर सापडूं ना, ते खंय तरी दुसरे कडेन गेल्ले आसा. सो अशे लोक ते सापडूं ना अशें समजा जर फाल्यां BLOन बरोवन धाडलें जाल्यार तो ऑटोमॅटीक ताचें नांव डिलीट जातलें. हो मोठो धोको आसा. कांय वेळार आतां संजय गोयल हाणें जो दावो केला की आमी सादारण 100% हे रेम्युनरेशन फॉर्मां आमी वांटल्या, म्हणजे जे लोक आसा जांची नांवां चॅक करपाक जाय वोटर लिस्टांतले आशिल्ल्या सगळ्यांक आमी ती एन्युमरेशन जी फॉर्म्स आसा ती दिल्या म्हणून. ताचे वयल्यानय सद्या बोवाळ चल्ला की 4च दिसां भितर इतली फॉर्मां तुमी वांटली कशीं. आनी जर ती वांटल्या आनी जर ते लोक आसा जाल्यार ते जाग्याचेर सापडूं ना किंवा ते मेल्या किंवा ते आनी वेगवेगळे डुप्लिकेट ही मागीर खंयच्यान आयली. 100% जर समजा जर तुमी नांवां म्हणजे फॉर्मां जर दिल्या जाल्यार ती 100% परत येवपाक जाय. ती कमी कशी जाली, 90,000 ती कमी कशी जाता. आनी सादारण 2,20,000 ही थोडीशी त्या संशयाच्या घेऱ्यांत कशी येता असो एक सादारण प्रश्न कांय लोकांनी आतां उपस्थित केला. इलेक्शन कमिशनाचे जे लोकल ऑफिसर आसा
तांकां आतां अनेक प्रश्नांची उतरां दिवची पडटलीं. खास करून ते तुमचे BLO जेन्ना ते लोकांक सोदपाक वता तेन्ना ते खरोखरच ना, काय ते तांचे टायमार तांकां सांपडना, काय आनी कितें हें सांगचें पडटलें. कारण BLO हे खुबशे BLO म्हणजे जर एक सरासरी पळयली जेन्ना आमी चॅक करता तर सादारण एक 70-80% BLO हे प्रामाणीकपणान काम करता आसतना दिसता, जीव तोडून काम करतना दिसता. आणि डेडलायन आशिल्ल्या कारणान ते इतले प्रचंड टेन्शना सकयल काम करता की खूब कांय जाण सीक पडपाची सुद्दां शक्यता ह्या सगळ्या हातून आसा. आयकपाक कोणूच ना, कारण म्हाजो एक्शन घेतले अशें सांगून तांचे कडल्यान तें काम करून घेतलें वता. आतां इलेक्शन कमिशन हो सर्वश्रेश्ठ, ताका कोण चॅलेंज करपी कोण ना. सो अशा परिस्थितीन BLOचेर कितलो लोड घालप हो सुद्दां एक म्हत्वाचो प्रश्न आतां उपस्थित जाला. 7 दिसांची मुदत पावतली काय कितें? खुबश्या जाणां कडेन जेन्ना आमी उलयले तांचें म्हणणें कमीच कमी 2 ते 3 म्हयने ह्या रिव्हिजना खातीर जाय पडटा. इतल्या कमी वेळेन हें काम शक्यच ना. आतां व्हॉलंटियर जे आमकां एका BLOक 1-2 व्हॉलंटियर जरी दिले तर टॅक्निकल जें काम आसा, अपलोड करपाचें जें काम आसा, ॲप वापरपाचें जें काम आसा ते व्हॉलंटियरांक करप शक्यच ना. तो मॅक्झिमम आमकां बाकीचे जे लॉजिस्टीक सपोर्ट आसा तो आमकां दिवपाक शकता. पूण जें ऑफिस काम आसा, जें अपलोड करपाचें काम आसा, वचून म्हायती घेवपाचें काम आसा, बाकीचे जे तांचे विशय आसा समजून घेवपाचे, ते व्हॉलंटियर कांयच तांची मदत जावपाक शकना. सो एरिया आतां जर मातशी कमी आशिल्ली किंवा जर लिस्टांत नांवां कमी आशिल्लीं जाल्यार तें आनी सोंपें जावपाचें. पूण एका त्या हातून प्रभागांत हजार नांवां BLO करता आसतना BLO पडटा जाम सद्या. आनी लोक आतां खंय तरी लोकांच्या लक्षांत येवपाक लागलां की जर आमचें नांव वोटर लिस्टांतल्यान गेलें जाल्यार आमचो फ्युचर कितें. खास करून आतां खंयच्याय सरकारी कार्यालयांत समजा एखादो मनीस कसले कामा खातीर वता जाल्यार मुळांत पयलीं आधार कार्ड दिलें काय ताचें काम जातालें. आतां आधार कार्ड हो डॉक्युमेंट म्हणून घेत ना, एक्सेप्ट करत ना. आतां वोटर्स लिस्ट मागता. आनी वोटर लिस्टान जर त्या मनशाचें नांव ना जाल्यार फाल्यां ताका आपूण ह्या देशाचो नागरीक हें सुद्दां सिद्ध करता आसतना ताका नाका पुरो जातलें. आतां हें मोठें संकट. ह्या संकटाचो सामनो कसो करप? कारण आतां मेरेन लोकांच्या लक्षांत येवनाशिल्लें की हें कितले विशय हो कितलो गंभीर जावपाक शकता. राजकीय पक्षांनी कांय वेळार एक तर ताका पाठिंबो दिलो, SIRच्या लोकांनी पाठिंबो दिलो, ते चडशे सत्ताधारी लोक आशिल्ले. आतां ते कित्याक पाठिंबो दिला ते तांकांय खबर ना. एखादें इलेक्शन कमिशन करता, इलेक्शन कमिशन म्हणजे आमचें प्रायवेट ऑफिस अशे तरेन सत्ताधारी वागता आनी ते समर्थन करता. विरोधकांनी ह्या विशयाचेर कितलो अभ्यास केला, खास करून गोंयच्या विरोधी पक्षांनी, हो सुद्दां एक विशय लक्षांत घेवपासारको आसा. तांकां जें ट्रेनिंग दिवपाक जाय आशिल्लें आपल्या पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक, म्हणजे फॉर्म तांचे कडल्यान भरून घेवपाक किंवा तांकां एसिस्ट करपाक किंवा तो एकूण प्रक्रिया समजून घेवन लोकांच्या मदतीक धांवपा खातीर जी कितें एक हें लागता, एक स्कील लागता. काँग्रेसीनच हालीं म्हणजे एक 26-27 तारखेक कितें तरी तांच्यांनी एक ट्रेनिंग सेशन दवरिल्लें. पूण इतलें लेट सगळें सोंपलें आनी मागीर तें सेशन घेवन तसो कांय उपयोग ताचो कांय ना. लोकांक खरें म्हणल्यार पयलींच्यानच लोकांक ह्या विशयांत जागृत करपा जाय आशिल्लें आनी ती जबाबदारी सरकाराची आशिल्ली, राजकीय पक्षांची न्ही. राजकीय पक्षाचो ह्या प्रक्रिये कडेन तसो संबंद कांय ना. हें काम मॅरिटाचेर जावपाचें काम आनी तें सरकारी पातळीचेरच तें काम जावपाक जाय आशिल्लें. तें जाल्लें ना. ह्या SIRच्या सगळ्या प्रॉब्लेमांत ज्यो टार्गेट एरियाज आमी ज्यो एक सोदताले आमी किंवा टार्गेट एरिया समजून घेवपाचो जेन्ना आमी यत्न करताले, तातूंत आमकां सगळ्यांत मोठी जी टार्गेट एरिया दिसता ती आमकां दिसता सालसेट. कारण सालसेटींतले कितलेशेच लोक, कितलेशेच तरणाटे आतां काम धंद्या निमतान भायर आसता. खुबशे जाण देश सोडून गेल्या. आतां परमनंट गेले अशें ना, ते कामा धंद्या निमतान भायर आसा. ते SIRच्या वेळार ते अवेलेबल ना. ताका लागून तांचें नांव ऑटोमॅटीक त्या लिस्टांतल्यान डिलीट जावपाचो धोको निर्माण जाला. सगळे सालसेटींतले जे कांय मतदारसंघ आसा 7-8, प्रत्येक मतदारसंघात हो प्रॉब्लेम सुरू जाला आनी आसा आजचे घडयेक.
आतां तातूंतल्यान इलेक्शन कमिशन कितें प्रोएक्टीव रोल घेता तोय म्हत्वाचो आसतलो. कारण नांव ना म्हणलें की तो मनीस ना म्हणलो, तो अवेलेबल ना म्हणलो, तो भायर फॉरेनाक आसा म्हणलो काय तो ताचें नांव डिलीट जावपाक जाय अशें कांय ना. कारण तो ह्या देशाचो नागरीक, तो सगळे हांगाच आसता, तो काम करता, सुटयेंत तो परत हांगा घर म्हणून गोंयांत परत येता आनी फाल्यां जेन्ना तो येतलो तेन्ना वोटर लिस्टान ताचें नांव ना. सो ताच्या नागरिकत्वाचेर जशें आमी सांगलां हें प्रश्नचिन्ह निर्माण जातलें. दुसरें जे टार्गेट एरिया आसा ती बार्देस आसा, ज्या भागांतल्यान मोठ्या प्रमाणांत खुबशे जाण हे भायर वता, थंयच्यान वता. तिसरी एरिया ही तिसवाडी आसा आनी सादारण सिच्युएशन, सादारण कंडिशन सगळे कडेन सारकेंच आसा. सो अशा परिस्थितींत PLOकूय लिमिटेशन्स आसा. तो जो मनीस आसा जाचे वोटर लिस्टान नांव आसा आनी जे अडचणींत आसा तोय सद्या सिमिलर सिच्युएशनांतल्यान वता आनी फक्त इलेक्शन कमिशन टार्गेट दिता आपल्या लोकांक, आपल्या BLOक की इतल्या दिसां भितर, इतल्या टायमा भितर तें सगळें जावपाक जाय म्हणून, वीच इज व्हेरी डिफिकल्ट. ताचो विचार इलेक्शन कमिशनान कितलो केला तें कळपाक मार्ग ना. इश्टानो, गोंयांत एक सादारणपणान 11,85,000 इतले वोटर्स आसा. तातूंतली एक सरासरी अशें धरता की 4 लाख हे भायले आसा आनी बाकीचे हे गोंयकार वोटर्स, अशें आतां मेरेनचो एक समज आसा. आतां जे 4 लाख भायले आसा ते सामके म्हणजे रिच्युअली जाका आमी म्हणटा ते आपले वोटर्स, वोटींग लिस्ट आनी बाकीचे वोटींग कार्ड ह्या बाबतींत जागरूक आसता. ते सुद्दां जागरूक ना जाल्यार जे पॉलिटिकल तांचे जे कोण बॉसीस आसा ते तांचे कडल्यान ती सिस्टमॅटीक करून घेत आसता. कांय वेळार हे लोक दोनी कडेन मतदान करता. गोंयांत रावता आनी कर्नाटकांत वचून वोटींग थंय करता. खुबशे जाण इलेक्शनाच्या वेळार जेन्ना कर्नाटकांत इलेक्शन आसता तेन्ना हांगचे कितलेशेच जाण तांकां बसी भरून ते गांवांनी ते वता आनी मागीर वोटींग करून मागीर ते परत येता. आतां जे खुबशे जाण आमी गोंयकार, गोंयांत रावन आमी गोंयकार जाले असो आमी जो दावो करता ते दोन कडले वोटर कशे जावपाक शकता, ते हांगाय वोटींग करता. सो अशा वेळार खुबशे प्रश्न आसा, पूण तांकां धरपाची सिस्टीम कितें किंवा तांकां आयडेंटिफाय करून तांकां त्या लिस्टांतल्यान उडोवपाची सिस्टीम कितें, अर्थात ती डिफिकल्ट आसा. पूण गोंयकार जो जाग्यार सांपडना आज, तो वेगवेगळ्या कामा धंद्या निमतान जो पयस आसता किंवा जो शिफ्ट जाला, तांकां उडोवपाक सामकें सोंपें. फाल्यां जर अशेंच जर सिच्युएशनांत जर आमी वोटर्स लिस्ट जर परत हें जालें, तयार जालें जाल्यार जे 90,000 किंवा 1 लाख जे वतले लिस्टांतले ते चडशे गोंयकार आसतले. ह्या बद्दल आतां लोकांच्या मनांत कांयच दुबाव उरूना. सो जर 11,85,000 जर 1 लाख गेले जाल्यार ते सादारण 10,85,000 आनी गोंयकाराची एक सादारण सरासरी जी संख्या आसा ती एक 5 लाखांच्या मेरेन येतली. आतां खुबशे गोंयकार ह्या सगळ्या प्रक्रिये कडेन पळयता आसतना थोडेशे आशिल्ले सुद्दां एक निराशा दी, मागीर पळोवया, कोण तरी ते करून दितलो किंवा कोणाक तरी सांगून ते आपण करतलो, अशा भ्रमात खुबशे लोक आसा. इलेक्शन कमिशन अशे हे कांय ज्यो कारणां जी आसा ती मान्य करतलो अशें दिसना. ते कायद्याचेर बोट दवरतले आनी शेवटाक गोंयकार जो थोडोसो हे बाबतींत बेफिकीर आसा किंवा ताणी ताची गांभीर्य वळखुना की फाल्यां कितें जावपाक शकता, तो अडचणींत येतलो. आनी जो सफरर आसा तो गोंयकारच आसतलो ह्या सगळ्या प्रक्रियेंत. म्हणून ह्या सगळ्या SIRाचो म्हणजे सद्याचो जो अंदूचो जो SIR आसा तो खूब दृश्टीन हो म्हत्वाचो ठरतलो. तातूंत गोंयकारपण हें सुद्दां दावाक लागलां सद्या सगळ्या हातूंतल्यान. तें कशें टिकप आनी तें कशें फुडें व्हरप, आपूण गोंयकार हें सिद्ध सुद्दां जर फाल्यां करपाचो जालो एखादो मनीस लिस्टांतल्यान एकदां डिलीट जातकच ताका खूब डिफिकल्टी येतल्यो. ताका सगळें सांगचें पडटलें की बाबा आपलो पणजो कोण, आपलो आजो कोण, आपलो बापूय कोण, आपलो गांव खंयचो, थंयचे विटनेसीस, थंय पयलीं केल्लें मतदान आनी कितें हें सगळें ताका सोदून काडचें पडटलें. आनी फाल्यां अशी परिस्थिती आसतली की ताका जो मेरेन तो सॅटिस्फाय करना त्या एजन्सींक तो मेरेन ताचें नांव त्या लिस्टांत परत येवचें ना. सो
इलेक्शन कमिशनान हे बाबतींत थोडोसो आतां विचार करपाक जाय. इल्लेशा गोंयांत जर 1,00,000 लोक डिलीट जावपाचो जर धोको आसा जाल्यार बिहार किंवा उत्तर प्रदेश किंवा ही जी मोठी राज्यां आसा, कर्नाटक, तांची परिस्थिती कितें आसतली. एका बिहारांत लागीं 65,00,000 ही नांवां डिलीट जाल्या. मागीर तातूंत थोडी ॲड जाली रिविजना उपरांत. तीच जर परिस्थिती गोंयांत जर लागू जाली जाल्यार गोंयकार अडचणींत येता. इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गोंयांत एका मतदारसंघात 20,000 25,000 इतलीच सादारण वोटींग आसता. तातूंत बरेचशे लोक मतदान करपाक येना. परत मल्टिपल हें आसता कॅन्डिडेट, म्हणजे 1 आसता, 2 आसता, 3 आसता, 4 आसता, 5 आसता, अशें आसता. आनी जो रिजल्ट येता तो हार्डली 200 300 400 500 चडच जाल्यार 1,000 1,500 इतले आतां सद्या मार्जिनाचेर ते प्रकरण आयलां. नावेलीचो सगळो हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. फाटल्या वेळार नावेलीचो उमेदवार हो हार्डली मतांनी निवडून आयला. प्रत्येका मदीं मतां वांटून गेलीं. आनी जो आतांचो MLA आसा तो थोड्याशा मतांनी तो वेंचून आयला. जर अशीं मतां जर गेलीं फाल्यां त्या मतदारसंघांतली कांय हजार मतां जर डिलीट जालीं तर रिजल्ट कितें जातलें हे आनी वेगळो विचार करपाची गरज ना. तो रिजल्ट सारको आसचो ना, तो बरो आसचो ना. गोंयकाराच्या हिताचे हे रिजल्ट येवचे ना हें निश्चित. कारण मायग्रंटांक हाडून तांकां तांची वोट बँक तयार करून आपले पुरते म्हणजे आपूण जिखप, फाल्यां गोंय हरल्यार जाता, अशी जी मनोवृत्ती सद्या राजकारण्या मदीं जी तयार जाल्या, ताका SIRची जर प्रक्रिया जर चड गांभिर्यान जर सारकी जाली ना जाल्यार ताका त्या लोकांक आनी मदत जातली. गोंयकार मात ह्या सगळ्या हातूंत अडचणींत येतलो फाल्यां. एकदां नांव गेलें लिस्टांतल्यान जाल्यार ताका परत सिद्ध करपाक आपूण वोटरांचो आनी आपूण गोंयकार हें ताका खूब कठीण वतलें. तेन्ना गोंयकारांनी ओवरऑल ह्या हाचेर विचार करपाक जाय. सरकार कितलो विचार करता कळपाक मार्ग ना. कारण सरकाराक अशें दिसता की आपूण त्या सगळ्या प्रक्रियेचो आपलो आनी त्या प्रक्रियेचो संबंद कांय ना. फक्त इलेक्शन कमिशनाचेर टिका जाता तेन्ना मात सरकाराचे लोक उबे रावता आनी तांकां डिफेंड करता. ते कित्या खातीर डिफेंड करता तेंय तांकां कांय वेळार खबर नासता. जणू काय इलेक्शन कमिशन तेच चलयता अशा पद्दतीन कांय वेळार आसा. आमचो असो आरोप ना की इलेक्शन कमिशन सगळेंच रॉंग करता म्हणून. कांय गोश्टी ज्यो प्रोसिजरल हाजेर आसा आनी ज्यो त्रासदायक ठरपाक शकता थंय इलेक्शन कमिशनान निश्चितपणान आनी करपाकच जाय. जे लोक आमचे नागरीक आसा तांकां वोटिंगाचो घटनेन दिल्लो अधिकार तांकां हो अधिकार वापरपाक इलेक्शन कमिशनान दिवपाक जाय. आनी तें करतलो जाल्यार इलेक्शन जे वोटींग हें आसा वोटर्स लिस्ट तातूंत तांचें नांव डिलीट जावचें ना हाची काळजी इलेक्शन कमिशनान घेवपाक जाय. तेन्नाच वोटींग किंवा तो जो एक तिची प्रक्रिया आसा ती एक फेरली जातली. इश्टानो, आमी हांगा थारता हो एकूण जो प्रोसेस आसा SIRचो तो सगळ्यांनी असो सहज घेवपाक मेळचो ना. तो गांभिर्यानूच घेवचो पडटलो. कारण तातूंत नुकसान जालेल्या गोंयकाराचेंच जातलें हो आमचो हुस्को आसा. जर आमी सांगता तें तुमकां पडटा आनी तें योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां जी कितें आसा ती तुमी निश्चितपणान कमेंट बॉक्सांत ते नोंद करा. आमी ताची दखल घेतले. धन्यवाद.